राज्यान सरकारान जे 144 कलम लायिल्ले आसा ते फक्त गोंयकारांकच काय कितें? पर्यटकांक हे कलम लागना? कोवीड केशी वाडटा म्हण सरकारान राज्यान सरकारी पातळेर मनोवपी शिगमो रद्द केला. मात येवपी पर्यटकांचेर दर्या वेळेवेल्या पार्ट्याचेर आळाबंद हाडपाक सरकाराक अपेस म्हण सामाजीक कार्यकर्तो विक्रम सरमळकर उलयला. तशेंच ताणें गोंयच्या कलाकारांक जांणी खर्च करून शिगम्याची तयारी सुरू केल्ली तांकां सरकारान भरपाय दिवची म्हण मागणी केल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. हांव म्हणटा की सेक्शन जो 144 लायिल्लो आसा हो फक्त होळी, शिगमो, इस्टर, ईदाक आनी आमकां गोंयकारांक लागता काय म्हणून, आनी बाकीचे बागा, कलंगूट सेक्शन 144 लागना, पणजे कसिनोर खंयचेच सेक्शन 144 लागना, आनी सगळ्याक हांगा हे ट्युरिस्ट येवन जे भोंवता, भायले येवन जे कोरोना घेवन स्प्रेड करपाक आयल्या गोंयांत, तांकां सेक्शन 144 लागना. आं, फक्त सेक्शन 144 कोण धुळीवंदन करता तांकां लागता, होळी सेलिब्रेट करता तांकां लागता, इस्टर सेलिब्रेट करता तांकां आनी आमचे ईद सेलिब्रेट करता तांकां स्पेसिफिकली घाला थंय सेक्शन 144 लागता म्हणून. हांव गव्हर्मेंटाक विचारूंक सोदता की बाबा, तुमी कितें कसिनोचेरूच आसा जिते काय कितें फुडें आनी कितें आसा गोंयांक? मायनींग बिनींग चालू जातलें काय जावचें ना? कशें जातलें फुडें गोंयचें? अशें हें सेक्शन 144 मातशें रिलॅक्स करपाक जाय आनी लोकांक कशें कितें करपाक जाय. शिगमो बिगमो एटलिस्ट तीन चार जाग्यांचेर आमचे कलाकार लोक आसा जांच्यांनी खूब मेहनत करून आपले आपले फ्लोट्स बिट्स तयार केल्ले आसा, तांकां मातशें कितें तरी प्रोत्साहन दिवचें, नाल्यार कॉम्पेन्सेशन तरी कितें तरी दिवचें तांकां म्हणून, इतलीच म्हजी मागणी आसा गव्हर्मेंटाक. कितें म्हणटा, आतां फ्लायटान इतले लोक येता, खंय चॅकींग ना. आमी जेन्ना गोंयच्यान कर्नाटका वता, खूब स्ट्रिक्ट चॅकींग आसता सारकें बॉर्डरीचेर. हे ते कितले कितले प्रश्न विचारतात आनी आन्सर दिवचे पडटा. हांगा गोंया फक्त कितें ट्युरिस्टांक ओपन केल्लें आसा. आमचो आतां फेस्टिवल सामको हिंदूंचो आसा, आमच्या मुस्लीम भावांचो आसा आनी आमच्या क्रिस्तांव भावांचो आसा, जो आसा इस्टर, शबे बारात आनी रमजान चालू आसा आनी आमची होळी आनी शिगमो आसा. हो सेक्शन 144 कितें फक्त आमकांच लावपाचो आनी बाकीच्यांक कोणाक लावप ना? कसिनोन तुमी जाय तशें, आतां इतले पॉझिटीव आयले, कसिनो ओपन आनी कितें बीच सायडीन खंय सगळे ओपन, थंय अंजुना खंय रेव पार्टी चालू आसा, ते सगळे ओपन, आनी फक्त फक्त हे रिस्ट्रिक्शन गोंयकारांकूच घालपाक गव्हर्मेंट आसा काय सगळ्यांकूच घालतले रिस्ट्रिक्शन बरोबर?